गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रात सगळ्यांक येवकार। हांव समीप नार्वेकार। पळयात खबरो विस्तारान। सांव जुजे आर्यल विलेज युनियनान गांव काबार करपी क्रशर युनिटांच्या विरोधात बऱ्याच तेंपासावन चलिल्ल्या झुजाक यश फावो जाला। कन्वर्जन सनद दिनासतना चालू आशिल्ले क्रशर बेकायदेशीर थारल्यात। हायकोर्टान लोकां वटेन कौल दिला। सांव जुजे एरियल विलेजर्स युनियनान थळाव्या क्रशरांच्या विरोधात हायकोर्टात कागाळ केल्ली। कन्वर्जन सनद नासतना सुमार 40 क्रशरांक सरकारान परवानगी दिल्ली। सालजोर पारोडा मेरेन परिणाम जाल्लो। क्रशर बेकायदेशीर आशिल्ल्याची हायकोर्टान गवाय दिल्या। देखून गांवाक राखण दिवपी दोंगर तिगून उरपाची आस्त निर्माण जाल्या। ह्या प्रकरणा संदर्भात पळयात फ्रेडी त्रावासो कितें सांगता तो। पयर 17 तारखेर सांव जुजे विलेजर्स एक केस जिखले एगेन्स्ट गव्हर्नमेंट आनी ती केस कित्याक लागून जितले गोंयांत क्रशर आहाय क्रशर युनिट आहाय त्या क्रशर युनिटाचेर सांव जुजे विलेजर्स युनियन केस जिखला आनी कितें म्हूण इतले क्रशर आहाय ते कन्वर्जन सनद नासतना चलताले म्हळ्यार इलिगल म्हणूंक शकता आमी आनी तेजेर आमी केस जिखले आनी ही केस चलताली 2006 सावन आमगे विलेजर थोडे ते कोर्टाक गेल्ले आनी ती कोर्टान केस जिखपा पोजिशन अशें पावलो त्या दोणा काँग्रेस सरकार आसलो त्या दोणा दिगंबर सीएम आसलो त्या दोणा तेणी एक नोटिफिकेशन हाडलें क्रशर चलयता जाल्यार कन्वर्जन सनद नाक म्हूण आनी ते कन्वर्जन सनद नाक म्हूण त्या दोणा आमी डिसिजन घेयलें जाल्यार एक हॉस्पिटल इस्कॉल बांदीत जाल्यार कन्वर्जन सनद लागता जाल्यार क्रशर चलयता तें कित्याक न्हू आनी ते चिंतून आमी कोर्टाक गेले आनी कोर्टाक गेलोले पयर ती केस आमचे फावरो जाल्यार सरकाराक आमी सकयल उडयले म्हणूंक शकता आमी जजमेंट आमच्या हातीन जाला म्हणजे अशें कन्वर्जन सनद जाय हर एक क्रशर युनिट चलयता जाल्यार हांव आमगे एडवोकेट नायजल ताका देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ही केस सगळो तेणें आपल्याक गेलो जायतो आदार दिलो आमकां तशेंच अभिजीत प्रभुदेसाय तेणेंय आमकां जायतो आदार दिलो ही केस झगडटा आसतना आनी आमगे गांवचे तेणें आमकां थोड्या जाणांनी आमगे मेंबर नासतना पासून वसाय फुडें म्हूण जायत जाणांनी आपल्याक सांगात दिलो आहा तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हगे युनियन मेंबर आहाय तांकां तेणी आपल्याक गेलो एक सांगात आमकां दिलो आहा पावलार ही केस झगडटा आसतना आमकां जायत अडचण येयल्यो आमचे पर्सनल इलिगेशनाय येयलीं बट तितलेय आमी झगडोन मुखार वचोन आमी आज ही केस जिखल्याय 2008 आसून हो म्हाका एक फोटो आहा आमगे धाकटी भुरगीं ते बॅनर घेवन आसलेले कुडतोरी कुमदादी मुखा हाटीन आमगे दोंगर सांबाळे म्हूण आयज आमगे दोंगर तर चोयले आख्खे दोंगर काबार जालो आहाय आनी आयज आमगे भुरगीं त्या टायमार झगडटाले म्हूण आयज आमगे दोंगर साल्वार जायन ते शुभी आहाय हांव इतलें सांगों सोदितां तुमच्या माध्यमांतल्यान हर एक गोंयचे जनतेक खंयचेंच काम आयज करून फाल्यां मेळना तेजो रिजल्ट मातशें रावों पडटा पासेंस घेवचें पडटा हर एकलो कोण झगडटा आसतना हांव इतलें सांगता पासेंस घेयाय आनी कंटिन्यू तुमगे झुजाय जरूर आमी जिखोन येतले आमगे झूज हें 1 वर्सा न्हू 12 वर्सां झूज आमी जिखले 12 वर्सांचे आनी हेजेर आनी तेजेर न्हू सरकाराचेर जाल्यार हांव गोंयच्या लोकांक हेंच सांगता झूज कंटिन्यू दवराय मोद्या सोडनाकाय। थळावे पंचायती कडेन मजती खातीर गेल्ले पूण पंचायतीन कानार सोडले। दोंगर कापप चालूच आशिल्लें। दोंगर पोखरपी क्रशरय चालूच आसले। इतलेंच न्हय जाल्यार क्रशराच्या विरोधात आंदोलन करप्यांचेरय दबाव येतालो। शेवटाक लोकांक कोर्टांतल्यान थाकाय मेळ्ळी। एनवायरमेंट आख्खो डॅमेज जाला तेणी दोंगर काबार केल्ले पडे तेजेर आमकां जायत डॅमेज जाला आमगे दोंगराचेर झाड न्हय झाड आतां दिसती पडटाय पयलीं झाडां नासलोली एवरी इयर उस घाताले कोण घाता तो आमकां खबर ना जेन्ना हे क्रशर ओनर थोड्या जाणांन आमच्या इलिगेशन घायलें त्या तोंडां म्हणलें म्हाका फेडी थिंग झाड जायनाय म्हूण आनी ते थोडे वत पॉलिटिक्सान आसलेले झाड जायनाय म्हूण तेन्ना हांवें ताका एकू क्वेश्चन केलो झाड जायना म्हूण तुमी हुंय रिपोर्ट आहा तुमचे कडेन सॉयल टेस्ट केलो आहा सगळ्यां तोंड बंद झाड जायना म्हूण कोणा कडेन रिपोर्ट ना फकत तोंडाचेर सांगून गेले आनी हर एक केस जिखले पडे आतां हर एक एविडन्स लायनी केस जिखले आमी एश न्हू बिश्टे हेजेर आनी ही बेगीन जिखता आसलेले जरी तरी पोल्युशन जाता न्हू ऑफकोर्स पोल्युशन आजून पासून जाता पोल्युशन जाता सांजाऱ्याला क्रशर चलताय पूण पारोडा तेच धूल पावता सांजाऱ्याला क्रशर आहाय सालजोरा थिंगा पूण थोडो लोक कितें आहा आपल्या तोंड उगडना पूण आयज सगळ्या लोकांक तोंड उगडपा सारकें आमी कापास्ताद दाखयल्या पूण आतां तुमी हे जे क्रशर चलयताले तेजेर तुमी कितें एक्शन मागिला जे इलिगल चलोवन तेणी बिजनेस केला येस आमी आतां नॉर्थ कलेक्टर आनी सावथ कलेक्टराक लेटरूय दिलां जात तितू तेजेर बेगीन ते बंद करचें म्हूण
लॉस ऑफ रेव्हेन्यू कितें आहा पळय तें तेणें सरकारान चोयन घेवपाचें. पूण तरी आसतना काम कोनाय जाल्यार आमगे हांगा धाडायतलेच की धाडप आहा तें. रेव्हेन्यू सेक्रेटरीकूय आमी लेटर बरयलां. लॉस ऑफ रेव्हेन्यू जालो आहा तो आतां तेणें चोवपाचें कित्याक तें कॅल्कुलेशन रिकवर करपाक न्हू. हय ऑफकोर्स रिकवर जावपाकूच जाय न्हू. कित्याक तेणें 2019 सन आतां ट्रेशर आर्यलां चलयताय ते इलिगल आहा म्हणटा. कित्याक कितले ते 42 कुडतोरी कुमदादीन तांकां एनओसी दिवना. लीजू जालें ना. 2019 31 डिसेंबर लीज काबार जाल्लें. बट तेरे आसतना ते इलिगल चलयताले. आम पंचायताची धाडायल्ली पूण पंचायतांनी आमकां सपोर्ट करूं ना त्या दोणांक. जरी तर पंचायतान आमकां सपोर्ट केल्लो जाल्यार ही केस आमी बेगीन जिखता आसलोले हें हांव म्हणूंक शकता. हर एक पंचायतान आपआपल्या विलेजीक कितें आहा तांकां तर सपोर्ट केलो कोण झगड ताका खंयच्यो केसी बेगीन रिजल्ट येवपाक शकता. गोवा 365 खातीर सान जुजे आर्यलच्यान संदीप तुयेंकार. रस्तो पुराण अजून सोंपूंक ना. कुठ्ठाळच्या रस्त्यांचो विशय ग्रामसभेंतय चर्चेक आयिल्लो. अंडरग्रावंड केबलिंगा खातीर 20 खात्यान सगळे रस्ते खणून दवरल्यात. लोक खुबाळ्यात. देखून ग्रामपंचायतीन हो विशय गंभीरतायेन घेतला. काम जाल्या उपरांत रस्ते परत असले तशे करून दिवचे अशें 20 खात्याक कळयतली सरपंचान सांगला. कुठ्ठाळच्या आयतारचे ग्रामसभेत अर्दकुटे सोडून दिल्ले रस्तो कामाचो विशय चर्चेक येयल्लो. कुठ्ठाळे वीज खात्यान लायटीचे केबल घालपाचो वावर सुरू केला पूण ते भानगडीत रस्त्यांची वाट लावन दवरल्या. गाडयो चलोवप धोक्याचें जाला. ह्या विशयाचेर थळावी सरपंच सेनिया परेरा आणि थळावी आमदार एलिना साल्डाणा कितें सांगलें पळयात. That was a very important issue that the roads are being dug for underground cabling and they are not reinstated. Now what is happening, I don't know, but I think what I need to do as the MLA, I will ensure that representatives of the department, that is power department, come on site and we'll discuss with them how the roads are to be reinstated and when are the roads to be instated. Are they to be reinstated in patches as you complete laying down the cable, or are they supposed to be reinstated after the entire work is done? Because in some places, as one villager said, that it appeared to be in level and then when the bike passed it went down. Now these things can be risky, especially to the two-wheelers. And therefore, I'm going to call upon the Honourable Minister for Power and request him to send some engineers who are handling the project to throw some light on all the queries that the villagers have. Even I'm following up and they are saying their work is not done. Wherever they can do without फोंडून काम करपा जाता न्हू तितले कडेन ते कोत्ताय. जिंगा फोंडपाची पॉसिबिलिटीज नाय आनी उदका पायपलायन्स बी नाय न्हू थिंगा they have to use the machinery or something like that. They are the technical people, they know better than me. But definitely एक पाटी काम काबार जालें म्हणटरी they have to restore our roads back as it was and we are going to be very strict with it and we are going to also make a letter to the department. कितलो टाइम लिमिट दिलो तांकां तुमी केबलिंग करपाक? See, this contract is not given by us, it is given by the electricity department, so you have to confirm. गोवा 365 खातीर कुठ्ठाळेच्यान हिरू महाले. नवे कोरोना दुयेंती मेळपाचें प्रमाण उणें जावपाक लागलाच तेच बरोबर मरण येवपाचें प्रमाणय उणें जाला. फाटल्या 24 वरांत कोरोनाक लागून एक्काय दुयेंतीक मरण येवंक ना. नोव्हेंबराच्या 22 तारखे मेरेन 14 जाणांक कोरोनाक लागून मरण आयलें. नोव्हेंबरात दिसाक 25 ते 26 नव्या दुयेंती मेळ्ळ्यात. 100% वयर लोकांनी पयलो डोस घेतलो जाल्यार 85% लोकांनी दोनूय डोस घेतल्यात. आतां मेरेन 10,01,188 जाणांनी दोनूय डोस घेतल्यात. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आतां घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. पर्यटकांचे सुरक्षेक प्राधान्य दितलो नवो पुलीस डीजीपी इंद्रदेव शुक्लान सांगले. गवळी वखदां आड चालू आशिल्ले मोहिमेचेरय भर दितलो. गोंय आपल्याक नवें न्हय, हांगची परिस्थिती आपल्याक खबर आसा अशें ताणें सांगलें. नवो पुलीस डीजीपी इंद्रदेव शुक्लान सोमारा कामाचो ताबो घेतलो. कायदो आनी वेवस्थेचो प्रस्न हाताळटना स्मार्ट पुलिसिंगे खातीर तंत्रज्ञानाची मजत घेतले अशें नव्या डीजीपीन सांगलें. पत्रकारां कडेन तो कोंकणींतल्यानय उलयलो. It's very happy occasion that again I am as a leader of the force
I'm well aware about the situations, problems of our state. Few priorities I will keep. Tourist safety will be the highest priority. Narcotics activities will be another priority. Traffic smoothness will be ensured on the road. There are the problems of the parking in some of the towns, that we will ensure that some green corridors, certain things we will promote where environment should also be protected and traffic should be smooth. And as far as technology is concerned, without technology support nowadays no police can be advanced. Every crime is having a cyber crime, but cyber crime also needs support of technology. My priority is with my police, my force, everybody should be fully equipped with the technology. Technology cannot be brushed aside. Rest, law and order is there, election is there, things will be placed, and the officers, the IG and IG, they have already briefed, they have prepared for that things. Now recruitment is going on, and it is going on smooth. That will not be a problem, and I am happy that Goa police will get at least 1,000 policemen, for which there was a acute shortage. So that's a very good news. We are going to have within 15 days, 20 days, smart policemen for this force. So that is there, and these are my priority areas. Basically, I will support all actions which are promoting for good governance. That may be smartness in policing, that may be smartness in technology, that may be smartness in behavior of the policing. I don't want the policeman to misbehave with any citizen. Absolutely not. And it's a big not. I need my policeman while talking, while behaving to everybody, anybody, any citizen, any tourist, they must be helpful. And so that we can carry a very good name and fame for all over the, not only in country, all over the world. So I want to make Goa a tourist-friendly destination without any kind of illegal activities. This is all my priorities, and I will see that my force to promote these ideas. म्हाका बरें दिसता, आनी जे कितें प्रॉब्लम आसा ते स्लोली आमची फोर्स, गोंयची फोर्स, ते आमी सॉल्व करता. आनी जेन्ना कितें सजेशन दिवपाक जाय तेंची वेलकम आसा. एट एनी टायम दे कॅन रिंग मी एंड दे कॅन टेल. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विल्यम रॉड्रिक्स आनी वास्कोच्यान हिरू महाले. आनी आजचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. कोरोनाचे फाटभुंयेर घेवया जातना, वापरया मास्क, दवरया सोशल डिस्टन्स आनी सांबाळया भलायकी. मेळया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.